मुखेल वूळ अशें सोर्गीचें राज म्हूण समजात. नियाळाक आदार. गोरमेचे दीस आसलोल्यान इश्टां बरोबर वेळेर वचूंक भायर सरलो. वेळेर पावच्या लागसार रस्त्याच्या दोनूय वाटांनी व्हडले आनी सोबीत रंगाचे बोंगले आसले. घरा परततना बोंगल्याचेर नदर मारल्यार भोव थोडे उजवाडीत आसले, उरलोले काळोखांत बंद आसले. कितें फायदो व्हड बोंगले बांदून पूण कोणूच तातूंत रावना जाल्यार अशें म्हणून इश्ट उद्गारलो. दुबावा विण जायते त्रास दुडू मोडून ते बांदलोले. सोर्गीचें राज म्हणल्यार आमचें सासणीक घर, जूंय बाप, पूत, पवित्र आत्मा, बागयोंत आंकवार मारिया आनी आमी वळखतात आनी ना वळखतात ते बागयोंत मनीस आसात. जेजू आमकांय सोर्गीच्या राजांत आमंत्रण दिता. संवसाराच्या पोलक्या वस्तूंनी ते मेळोवंक भोव कठीण. बोगोर प्रमाणीकपणान, साद्यापणान, सगळे जाणवायेन दर दिसा मेळोवंक जाता. जेजू दर दिसा पवित्र संस्कारांत, मिसा बलिदानांत आमकां मेळूंक येता. आमचो वेळ त्रास काडून ताका बोजूंक आनी शेवूंक गरज. ताका ओळखूंक, ताचो मोग करूंक आनी मेल्या उपरांत स्वर्गा राज्यांत वचूंक आमची मुळावी दोतोन. लिसियोसाचे बागयोन तेरेजा म्हणटा, आमचो सोमी दर दिसा स्वर्गार तावन भांगाराच्या सिबोरियमान ऑल्टरार रावून येना, बोगोर आमच्या ओत्मीक काळजान बिराड करूंक येता. जेजून आमकां तयार केल्ल्या सोर्गीचें राज आमचें तिकाण म्हूण मानून घेवंक बरें करीत रावुया. म्हजो थाराव. दर दिसा जेजूक बोजून आनी शेवून सोर्गीच्या राजांत पुरतो जावंक वावुरतलीं.